निश्चय म्हणटा जो डिमांड आमचो मनान दवरलेले तो आजूय त्याच नेटाचो आसा. आज सकाळी आमी 10 वरांचेर बशिल्ले. फक्त म्हाका दिसता वडा पाव खावन आमी लोक रावला. पूण आज 7 जाली, आतां आमी 7 वरांचेर आसा. अजून तोच आमचो टायम आसा आनी तोच आमचो नेट आसा की ज्या पर्यंत तुमी स्टॉक काडना त्या पर्यंत आमी हांगसरल्या हालपाचें ना. जर ते हांगा वयर बसून आमकां काणयो सांगता पळय अश्यो तश्यो तश्यो ते आमकांय खबर आसा, तुमकांय खबर आसा की जेन्ना कन्स्ट्रक्शन लायसन्स जेन्ना पंचायत इश्यू करतात तेन्ना आमी टर्म्स एंड कंडिशन घालता आनी टर्म्स एंड कंडिशन घालता रिवोक करपाक कोणाक पावर आसा? सरपंचाक पावर आसा. सेम वे जशी चीफ टाउन प्लॅनर डेप्युटी टाउन प्लॅनर टेक्निकल क्लियरन्स इश्यू करता एकाच पावर आसता. हे सांगता की आमकां मिनिस्टरान आसा, हेका आसा, तेका आसा, ह्यो सगळ्यो काणयो सांगपाच्यो. जेन्ना आमी तिंका प्रश्न विचारता आनी जेन्ना लिगली प्रश्न विचारता तेन्ना तिंका हेजेर जाप नासना, तिंका हेजेर उत्तर नासना. आनी जेन्ना आमी विरेश बाबान आमकां विचारलें तेका जे बाबा आमी कितें विचारता हे इलिगॅलिटीज कितें सांगता ह्यो आमी सारक्यो आहा काय ना, ती म्हणटा हय. ती म्हणटा यू आर रायट म्हणटा, बट दे डोंट वॉन्ट टू इश्यू एनी स्टॉप वर्क ऑर्डर अगेन्स्ट दीस प्रोजेक्ट. सो आज तुमकां खबर आहा धालो परत एक सांगता धालो चल्लेला. खंयच्याच गांवांत अशें जावना की बायलां रातची 1-2 सुद्दां धालो खेळटा सकाळी उठून हांगा प्रोटेस्टाक गेला. आतां परत 9:30 सुमार 10 सुमार धालो घेवपाक वचपाक जाय. म्हणल्यार चिंताय धालो हांगा खेळपाच्यो आनी धालो करमयो. सो म्हणल्यार आमकां आमचें कांय ना, दायज ना. हीच गजाल, हेच संस्कृती राखपा खातीर आमी झगडटा. कारण फाल्यां जेन्ना भायले येतले लोक आनी जेन्ना आमची संस्कृती पाड करतले, आयज आमी म्हणटा की संस्कृती आतां पाड करपाक लागला आमची. आतां आमचे धालो कितें आमचे बंद करपाक लागला. म्हणून आमचो एकूच डिमांड, एकूच आवाज आसा आनी हो आवाज जो आसा तो थांबपाचो ना ज्या पर्यंत तुमी स्टॉप वर्क ऑर्डर काडटा त्या पर्यंत. चिंबलकारांच्या भाशेन प्रोटेस्ट करपाक कितें आहा म्हणजे पळय आमी हांगा करमयकार सगळे आसा, रेडी आसा. आनी हांवें पयलूच तांकां सांगलेलें जेन्ना म्हाका करमयकारान सांगलें की असो इशू आसा म्हणून हांवें सांगलें आमी झूज दिवया, जाल्यार कोण आसूं आमी रावतले वांगडा. आनी हांव आजून पर्यंत वांगडा आसा, हेजे फुडें आसतलो जेन्ना पळय प्रोजेक्ट स्टॉप जायना. हांगा अशें जाल्लें आसा की थोड्यांक अशें सांगता की बाबा आमी बंद उडयतले, हे अशेंच चुटकी भर आमी बंद उडयता, पळया मरे बंद. आमकांय वचपाक जाय घरा, बायलांकूय बाबड्यांक घरा वचून धालो घेवपाक जाय. आनी धालाच्या मांडाचें तुमकां एक सांगता, धालाचे जेन्ना आसता ते गांवांतले भायर कोण रावपाक जायना, हें तुमी याद धरा. हे बीजेपीचे जे कोण आसा तत्वज्ञानी आसा पळय मातशें आयका सारके. तुमी संघटना आनी हें ते करपाक उरले, मात हें जें आसा संस्कृती आसा ती राखपाक विसरले. हें तुमकां सांगता की धालाच्या मांडाचें म्हाका पासून आयज दूख दिसता भितुरल्यान ते धालांच्या मांडाचे भायर दवरूंक शकना. तांकां गांवांत वचपाक जाय, परत गांवांत नाल्यार अनर्थ जाता. आनी हे अनर्थ जावंक दिवं नाका प्लीज. ह्या मुखेलमंत्र्या कडेन मागता हांव, विश्वजीत राणे कडेन मागता, अनर्थ जावंक दिवं नाका. धालांचो मांडा वयल्यान लोकांक हांगा तुमी धारयल्या गांवच्या भायर, हे अनर्थ जावंक दिवं नाका. चड आनीक तुमी सांगना कित्याक तुमकां सांगोन आमची जीब बसून आयज सुकली. जिबेंतल्यान उतरां पासून भायर सरना कित्याक तुमी इतले नालायक जाल्यार तुमकां पडलेलेच ना. हांव मागता प्रेस भावां कडेन की तुमी आमच्या ह्या सगळ्या लोकांक सपोर्ट करचो आनी ह्या जो विश्वजीत राणे आसूं जावं सीएम आसूं तांकां मातशें फोन मारचे आनी तांकां विचारचें की बाबा हें चल्लां कितें गोंयांत. तेंच्यांनी उत्तर दिवपाक जाय. तुमी आयज निवडून येयल्या, तुमकां लोकांनी सपोर्ट केल्लो आसा, ह्या लोकांक तुमी अशें रस्त्यार घालता. मातसो तर विचार करा. कोणाक पडलेलें ना, काकूट तरी दवरा रे मातशें. एक कोण सगळे जे सपोर्टर बसून आसा बीजेपीचे मातशें मारा, तुमच्या मुखेलमंत्र्याक ताका मारा, विश्वजीत राण्याक मारा. हे पाप तुमकांय येतले. प्लीज फोन मारून ताका सांगा की बाबा हे पाप घेवं नाका. धालांच्या मांडा वयल्या लोकांक तुमी हांगा दवरिल्ले आसा, प्लीज हे घेवं नाका. तर हे आशिल्ले विरेश बोरकार. आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, गोंय कोणाचें, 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 गोंय कोणाचें. आमकां जाय, आमकां जाय, आमचें गोंय आमकां जाय, आमकां जाय, आमकां जाय, आमचें गोंय आमकां जाय, आमची शेतां आमकां जाय, आमची भाटां आमकां जाय.
आतां आमदार विरेश बोरकार हाणें मिडियाक सांगिल्लें आसा की CTP वर्टिका डांगोर म्हणून आसा चीफ टावन प्लॅनर तिणें तांकां सांगलें की ह्या प्रकल्पा संदर्भी आमी सरकाराक नोटींग घालता आनीक 8 दीस लागतले पूण ह्या लोक मान्य करपाक रेडी ना. तांचो एकच डिमांड आसा जो पर्यंत ह्या प्रकल्पाक स्टॉप ऑर्डर मेळना तो पर्यंत आमी हांगसरले हालपाचे ना. आतां विरेश बोरकारान सांगले त्या प्रमाणे हे लोक कश्टकरी लोक बहुजन समाजाचे लोक करमळेचे धालो खेळपी मोठ्या प्रमाणात हांगा बायलां आसात ज्यो धालाच्या मांडार आज धालो खेळपाचे ते सोडून ती हांगा जमल्यात. हो सरकार अंत्योदयाक आनी शेवट पर्यंत पावपाचे भाशा उलयतात, संस्कृती जतन करपाचे भाशा उलयतात. आज ही संस्कृती म्हणजे धालो आनी हे मांडार खेळपी धालो ते आज सगळे बायलो हांगा आसात. तुमी पळोवन घेयात कशे भशेन लोक बसल्यात ते. तेंचो एकच डिमांड आहा जो पर्यंत तांकां स्टॉप ऑर्डर मेळना तो पर्यंत हांगाच बसून रावतले. ते खातीर पळयत रावात गांवकारी श्याम सुर्या नायक पणजेच्यान.